प्लॅटफॉर्माचेर तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. गोवा स्टेट आर्ट एक्झिबिशन हांगा आसा कला अकादमींत, आनी कला अकादमींत हे एक्झिबिशनाक आमकां 3 प्रकारचे आर्ट पळोवपाक मेळटा. एक म्हणजे पेंटींग, आनी ह्या पेंटिंगान पेंटींग एंड ग्राफीक पेंटींग. दुसरें जें आमकां पळोवपाक मेळटा तें म्हटल्यार ग्राफीक डिझायन, आनी तिसरें जें आसा तें म्हणल्यार स्कल्पचर. तर हांगा आमकां वेगवेगळी कला आनी तितूंतल्या त्या कलेंतल्यान आमकां वेगवेगळी चित्रां दिश्टी पडटा, फोटोग्राफी दिश्टी पडटा, आनी 3D फॉर्मान स्कल्पचर. तें स्कल्पचर आमकां एक जिवंत उदाहरण दिता की कशें आशिल्लें, पयलींची कला कशी आशिल्ली. जेन्ना एक पेंटींग आसता पळय, त्या पेंटिंगांतल्यान आमकां आमच्या आदलो इतिहास कळटा, आमच्या लोकांची रावपाची स्टायल कशी आशिल्ली, तेंची परंपरा कशी आसली, सगळे प्रकारचे आमकां एकाच जाग्यार पळोवपाक मेळटा. तर चला तर आमी जाणून घेवया हांगसर आनिकूय कितें आसा, आनी कोण कोण कितें कितें पळोवन आपले कला बद्दल आनी ही कला पळोवन कितें सांगताय तेंचे विचार आयकुया. जो एक आर्टिस्ट हांगा आसा, आनी त्या आर्टिस्टा कडल्यान जाणा जावया की तेणें हें सुंदर अशें पेंटींग केलां तेज्या बद्दल. येवकार तुका हितेश पानकर. आनी खूब बरें दिसलें की तुजें हें कला पळोवन. कलेचे जेन्ना आमी सन्मान करता, ती कला खूब कोणाक तें गिफ्ट आसता, बॉर्न गिफ्ट. तशें तुमकां एक देवान बरें गिफ्ट दिल्लें आसा. ह्या कले बद्दल आनी तुमचें थोडें इंट्रोडक्शन आमकां DD गोवाचेर सांगशात. म्हजें नांव हितेश पानकर, आनी हांवें पयलीं आर्किटेक्चर केलां आनी मागीर फायन आर्ट्स केलां, आनी मागीर मास्टर्स इन JJ स्कूल केलां. सो आतां हांव विजिटींग फॅकल्टी करता आर्किटेक्चर कॉलेजींत, आनी त्या भायर सगळे इंटिरियर्स आनी घराचें प्लॅनिंगूय करता. ह्या पेंटिंगान हांवें म्हज्या पेंटिंगाचें टायटल आसा सेरेनिटी, म्हणजे ऑलमोस्ट पीस आनी सगळें जें डिपिक्ट करता. पण म्हजें मेन फोकस आशिल्लो आमच्या गोंयान जी हेरिटेज आसा. फॉर एग्जाम्पल ही दिवली जी मदीं दाखयला ती माटोळची दिवली, तेजे वयर दाखयला. सो आमचो इतलो कल्चर रीच आसा, पण तो भायर आमचो कल्चर असो दिसना. म्हणजे एज अ गोवा म्हणटकूच आमचो जो सेलेब्रेशन टेम्पल थ्रू जाता, नाजाल्यार सगळे देवाच्या थ्रू एक्टिविटीज जाता, ते भायर आमची इमेज वेगळीच जाला. सो म्हजें मेन टायटल आशिल्लें की आमी एक प्रमोट करता गोवा एज अ हेरिटेज सायट ऑल्सो. आनी ते लोटसान हांवें एक डिपिक्ट केल्लें, जेच्या हातीन हेरिटेजाच्या हातीन एक लोटस आसा. सो ते डिपिक्ट करता टुवर्ड्स पीस. म्हाका सांगा की हे चित्र करपाक तुमकां कितलो टायम लागलो, आनी कशे तरेन तुमी केलें? म्हणजे जो नवो शिकपी आसा आर्टिस्ट न्हू, ताका कितें आयडिया तुमी दिता? रेग्युलर काम करत रावपाचें. पण आतां मेन उद्देश आशिल्लो हांगा पार्टिसिपेट जावपाक, की ह्या एक्झिबिशन थ्रू लोकांक आर्ट दिसतलें. घरा ते आर्ट दवरचे पेक्षा आनी फक्त प्रायज मेळपाक जाय हे दृश्टीन दिवच्या पेक्षा 4 लोकांक ते आपले आर्ट दिसून येता. कितून प्रायज मेळ्ळा तुमकां? खंयच्या? स्टेट लेवलाक म्हाका 4 टायम्स फर्स्ट प्रायजूच मेळ्ळा. मागीर वर्ल्ड वायड गोवन्स हितून फर्स्ट प्रायज मेळ्ळा. मागीर ललीत कला अकादमीन हितूनूय एक अवॉर्ड मेळ्ळा. सो अशें मागीर ऑल रावंडर म्हणून गोंयान एक यंग आर्टिस्ट अवॉर्डूय मेळ्ळा. सो सगळे अवॉर्ड्स मेळून जाले एक्चुली. पण अशें दिसता केन्ना केन्ना स्टॉप जावच्या पेक्षा पार्टिसिपेशन इज इम्पॉर्टंट. अवॉर्ड एक एक्चुली जस्ट पूश आसता, कित्याक सगळे जजीसाचे थिंकींग फॉर आर्ट डिफरंट आसता. सो एवरी कॉम्पिटिशन एक जज वेगळे तरेन प्रायजीस दिता. सो ते न विचार करता आपल्यान पार्टिसिपेट जावप व्हेरी इम्पॉर्टंट. ह्या पेंटिंगा कडेन येवया. तर पेंटिंगान तुमी खंयचे कलर यूज केला, आनी कितले दीस लागले, आनी हितून तुमकां कशी सुचली आयडिया? म्हणजे ते तुमी जशें म्हटलें दिवली दाखयल्या, लोटस. सो हांवें मेन ट्राय केला डिफरंट कल्चर्स कमिंग टुगेदर आनी डिपिक्टींग पीस थ्रू लोटस. एका एक्चुली टायम लेयर्स बाय लेयर्स काम करप आसता. जो पर्यंत म्हाका दिसना की म्हजें पेंटींग कंप्लीट जालें की एक स्टॉप आसता. तो ऑटोमॅटिकली आर्टिस्टाक कळटा खंय स्टॉप घेवपाचो.
सो पेंटींग करतना म्हाजे कलर चडशे पेस्टल कलर आसता. सो मेन हांवें ब्लू कलर म्हाजे चडशे पेंटिंगान आसता. ते डिपिक्ट करता सेरेनिटी आनी एक पीस टुवर्ड्स कामनेस आनी सगळें अशें शांतता जे आसा. सो म्हाका मेन सांगपाक जाय आशिल्लें की आमचो गोवन कल्चर इतलो भरलेलो आसा देवळांनी आनी सारकें हेरिटेजान, ते हितून सिंपल हितून एक डिपिक्ट केला. सो मेन ट्राय केल्लें की गॉड फेसीस, पण ते डिफरंट सायडीचे, म्हणजे वेगळे वेगळे सावथ नॉर्थान आमकां वेगळी देवळां दिसता. आनी मेन हांवें तो एक कास्ट कसो दाखयल्लो, पण ती दिवलेन दाखयलो की आमची कल्चर एक क्रावन आसा, पण तो खंय तरी सांडला. हांगा आनी एक चित्र आमकां अशेंच तांचे काडिल्लें दिश्टी पडटा. तुमी आमकां सांगशात हे चित्र बद्दल थोडें? ह्या पेंटिंगाचें म्हजें टायटल आसा लॉस्ट इन माय ओन वर्ल्ड. सो मेन फूल हांगा ग्लोब दाखोवपाचो ट्राय केला आनी म्हाज्या हातीन हांवें एक ग्लोबूच धरला आनी 9 प्लॅनेट्स दाखयला सरावंडींग. एक्चुली हांव म्हाज्या वर्ल्डान शेणला आनी ते मेन हार्टांतल्यान हांवें एक म्हाका हांव सोदता आनी गोंयचे माड सरावंडींग बारीक दाखयला. सो म्हाज्या मेन पेंटिंगाचें हें आशिल्लें की सरावंडींग आमी डे टू डे काम करतना आपल्याक सर्च करीत रावता, नवीन नवीन एक्सपेरिमेंट सर्च करता. आनी सो म्हाज्या कामाचें टायटलूच हांवें दवरलां लॉस्ट इन माय ओन वर्ल्ड. एक्झिबिशनाक आमी जो स्कल्पचर पळयल्लो आसा, खूब सुंदर कलाकृती आसा आनी ती तुमी केल्ली आसा. म्हाजें नांव सनयवी नायक आनी हांव फोंडें रावता, हांव गोंयचोच आनी ह्या एक्झिबिशनाक पार्टिसिपेट केला. सो म्हाजें स्कल्पचर काम आसा हांगा आनी तें स्कल्पचर हांवें सिमेंट, POP आनी फायबर ग्लास हे सगळे मिडियम यूज करून केला. आनी तितून एक टायगर घातला, तो सिमेंटाच्या ब्लॉकान भितर आहा. सो तेजो टायटल आहा अर्थ होल्ड्स द टायगर, म्हणजे टायगर आमचे सगळे अर्थ धरून रावला. हें असलें एक्झिबिशन तुवें गोंया किंवा गोंया भायरूय केलां? असलें एक्झिबिशन हांवें गोंया भायरूय केलां, दिल्ली गेला, बेंगलोर गेला, मुंबय गेला आनी वेगळे वेगळे हांव पार्टिसिपेट जाता. हेच्या पयलीं तूं पार्टिसिपेट जाल्लो कितल्यावे तुज्या गोंयान तुजें पयलें फावट आसा काय कितले? गोंयान म्हाजें स्टुडंट कॅटेगरीनूय म्हाका अवॉर्ड मेळ्ळो आनी आर्टिस्ट कॅटेगरीनूय 2 वर्सां पयलीं मेळ्ळो. अशें सपोज अवॉर्ड मेळपाक जाय आनी भुरग्यांक सपोज अशेंच अवॉर्ड मेळपाक जाय आनी कशें पार्टिसिपेट जावप, म्हणजे तूं भुरग्यांक कितें सांगूंक सोदता जे ते पळोवन तेंच्यांनी मुखार सरपाक जाय जाल्यार? जे कोणाक आर्ट फिल्डान इंट्रस्ट आहा तेणी अशें आपलें काम करीत रावपाक जाय आनी पार्टिसिपेट जावपाक जाय. सगळे कोणाक प्रायज मेळटा मेळना, पूण पार्टिसिपेशन इज इम्पॉर्टंट. तुमी आपलें काम पब्लिकाक दाखयतात, एक तुमकां प्लॅटफॉर्म मेळटा, तेका लागून तुमी पार्टिसिपेट करपाक जाय आनी आपलें काम दाखोवपाचे सदांच प्रयत्न करपाक जाय. कित्याक आर्टिस्टाचो एक थॉट एक्सप्लोर करपाक तेजे कामाच्या थ्रूच कळटा. बरोबर. कितले दीस लागले तुमकां हें करपाक? हेका ऑलमोस्ट एक मंथ बीन वयता, कित्याक मोल्ड प्रोसेस मातसो स्कल्पचराचो व्हडलो आसता. सो मोल्ड कास्ट, मागीर परत तेका कलर आसता, मागीर तो क्युरींग आसता सिमेंट म्हणटगीर. सो टायम कन्ज्युमींग आहा मातशें, 1 म्हयनो तरी वयता. पूण ते कॉन्सेप्ट डेवलप करपाक, कंपोजिशन डेवलप करपाक तेका मातसो तो स्केचिंग बीन टायम आसता. पन्नासावे गोवा आर्ट एक्झिबिशनाक हांगसर आमी पळयता की सुंदर अशें स्कल्पचर आनी आसा, पेंटींग पळोवपाक मेळटा जायते भशेन. आनी आमच्या बरोबर आयज आसा फामाद असो, सगळीं जाणां ताका वळखता, मोरजेचो आमचो उमाकांत सर. तुमकां येवकार आनी तुमच्या कलाकृती बद्दल आमकां हांगा सांगशात. हांवें
हांवें जो स्कल्पचर केला हे स्कल्पचरान हांवें चांदी दाखयला ताका आमी स्क्युरल म्हणटा इंग्लिशीन. म्हणजे हांव अशें दाखोवंक सोदता की आमी जाणा की आतां पेंटींग करता तेन्ना आमकां ब्रशीस लागता. ते ब्रशीस कशे तेचे केस आसता ते आमी खंय तरी चांदी आसता तिका कील करता. हां, चानीक मारता. आनी तेचे शोपडी काडून ते शोपड्याच्या केसा पासून हे ब्रशीस तयार जाता. हां, म्हणजे हांवें हे म्हाज्या स्कल्पचरान हे दाखोवंक सोदता की हेच्या फाटले कारण कितें आसता जे ब्रशीस तयार जाता ते कशे तयार जाता. कळ्ळें. म्हणजे जेन्ना आमी पेंटींग करता किंवा कसले आर्ट करता पळय तेन्ना आमकां ब्रश लागता आनी ते ब्रश आमी कित्या पासून करता ते चांदीच्या शेपडी पासून ते ब्रश तयार केल्ले आसा. म्हणून ते दाखोवंक सोदता की कसो आपलो एक प्राणी आपलो एक जिवाचो त्याग दिता की फक्त एक आर्ट लोकांक दिसचें म्हणून, एक कला तेंच्या मुखार वचची म्हणून. सो हांगा तुमी दाखयला सुंदर अशे ब्रश केले आनी ते ब्रश ताका तोपल्या कित्याक तेजे शेपडेचे केस यूज केल्या म्हणून. सुंदर, अति सुंदर. कितले दीस लागले तुमकां हे? म्हाका एक 3-4 दीस लागले म्हणजे कंप्लीट करचे खातीर. म्हणजे म्हाज्या तकलेन विचार आले की हो स्कल्पचर करपाक जाय. हेच्या पयलीं हांवें एवरी इयर पार्टिसिपेट जाता. हेच्या पयलीं हांवें एवॉर्ड काडले हांगा. म्हणजे ह्या वर्सा म्हाका म्हणजे पार्टिसिपेट जातालो जेणे करून आपली एक कला प्रेजेंट करपाक मेळटा. म्हणजे आपले विचार सगळ्या मदीं मांडूंक मेळटा. म्हणून आमचो इतलोच उद्देश आसता की आमी तेच्या खातीर स्कल्पचर करता. देव बरें करूं. सुंदर अशें स्कल्पचर अशीच तुमची उर्बा वाडोवपाक तुमी आनिकूय आमच्या लोकां मुखार तुमची कला दाखोवची. आमचें गोंय कलेच्या मळार सदांच मुखार आसता आनी वेगवेगळ्या कडेन म्हणजे वेगवेगळ्या गांवांनी आमकां वेगवेगळी कला दिश्टी पडटा. आनी कलाकार जेन्ना ते कले कडेन जुळटा तेन्ना ताका ती कला कशी दुसऱ्या मेरेन पावप हें तेन्ना जुस्त कळटा. तेन्ना ही असली चित्रां आमच्या दोळ्या मुखार येता. आयज कला अकादमी ग्राफीक आर्ट आनी पेंटींग, ग्राफीक डिझायन तशेंच स्कल्पचर हे तिनूय आमकां एकूच कडेन पळोवपाक मेळटा. आतां तातूंतल्याच ग्राफीक डिझायनान ही सुंदर अशी कलाकृती आमकां दिसता आनी ती केल्या आमचे माशेलचे गिरीश नावेलकर सर. येवकार तुमकां दूरदर्शनाचेर. आनी तुमच्या ह्या पेंटिंगा बद्दल स्पेशली ग्राफीक डिझायन ह्या कॅटेगरीन तुमकां कशें सुचलें हें करपाक? एक्चुली कितें फोटोग्राफ आमच्या माशेलान जात रावता पूण मान्यपुना म्हणून जाता आनी त्या वेळार रथ उरता 3-3:30 रथ उरता. त्या वेळार ही फोग लायता हो नारंगां लायता आनी ही नारंगां कशी माटवाळा तयार करता ट्रेडिशनल नारंगां ही लायता ती इलेक्ट्रॉनीक न्ही. त्या नारंगां ही लायता पळय तेन्नाच हांवें फोटोग्राफ क्लिक केलो राव. कळ्ळें. म्हणजे ती नारंगां म्हणजे ते नारंगांचो जो स्पार्क आसा तो तुमी सारको तुमच्या कॅमेरान धरलो आनी ते सुंदर अशे फोटो आमकां पळोवपाक मेळ्ळे. हो फोटोग्राफ कसो तो राव कोणाक सांगता तेवटेन आनी लावपाची आसता राव तेन्ना तूं म्हाका हें मेळ्ळो व्यू मेळ्ळो. कळ्ळें. ते नारंगां तुमी म्हटल्यार म्हाका आनीकूय क्युरियोसिटी वाडली. तितून ती तयार करपाक ते माती आनी दारूद बी घालून स्पेशल अशी करता न्हू, अशी न्हू की ती वेगळी तातूंत कितें तरी एक आसा ते. आतां वेडिंगाक इलेक्ट्रॉनीक कसली येता पळय त्या टायम कळ्ळें. ती ओरिजिनल तयार केल्या. कळ्ळें. सो हे ट्रेडिशनल हेचो तुमकां एक फोटो मेळ्ळो आनी हितून केले. ह्या भायर तुमी आनी केन्ना अशें केल्लें आसा? पेंटर हांव ड्रॉइंग बी काडटा पूण हे फावट म्हाका टायम मेळूना म्हणून हांवें फोटोग्राफ केलो तरी एक जालो. हां, म्हणजे पयलींच तुमची कलाकृती आनी तुमकां इतलें मेळ्ळें. शिकपाची उमळशीक सगळ्यांक आसता आनी तितूंतल्यानूच प्रेरीत जाल्ली हांगा 2 आमकां तरणाटी दिश्टी पडटात. वेलकम. तुमचें नांव सांगात आनी तुमी हांगा कशी पावली हें आमकां सांगात. म्हजें नांव तेजा माजी आनी हांव मुद्दामूच हांगासर आर्ट एक्जिबिशन पळोवपाक आयिल्लें आनी फुडें म्हाका आर्ट फायन आर्ट्स करपाचें आसा. सो बाकीच्या आर्टिस्टांचो व्हडल्या व्हडल्या आर्टिस्टांचे एक्सपिरियन्स म्हणल्यार तांच्या आर्ट वर्काच्यान हांव शिकपाक म्हणून तांचे कडेन म्हणल्यार तेंचो आर्ट वर्क पळोवन खूब कितें शिकपाक मेळटा. सो तें शिकपाकूच आनी एक्सपिरियन्स एक घेवपाक म्हणून आयिल्लें आनी खूब बरो एक्सपिरियन्स जाल्लो. खूब जाणांचे हांवें आर्ट वर्क्स हांगा पळयले.
बरे बरे आर्टवर्क्स आसा. स्पेशली म्हणल्यार हांगा कळ्ळें जेन्ना म्हाका हांगासर हें आसा एक्झिबिशन तेन्ना म्हटलें ह्या टायम अशी आमी सोशल मिडियाचेर बी पळयता पोस्ट बी ह्या फावटी म्हणलें स्पेशल वचोन पळोवचें. सो खरें म्हणल्यार हांव फर्स्ट टायम हांगसर येयला. जेन्ना मनीस जेन्ना आर्ट करता ते थिंकींग तेजी मायंड कितें डिफरंट आसता आनी जेन्ना आमी एक आर्ट पळयता तेन्ना भितर खुबशे इमोशन्स म्हणा ऑर आनी कितें म्हणा खुबशें कितें दिसपाक मेळटा आनी भितरसून खूब शिकपाक मेळटा. सो तें म्हाका पळोवपाचें आसा आनी भितर खूब कितें कितें आसता तें अशें लायक आमच्या लायफा खातीर लायफाक जॉयन करप ऑर कितें करप तें अशें सगळें फोन एक्सपिरियन्स घेवन बरे तरेन आमी कितें न्यू पेंट करूं शकता हें बरो तरेन आमकां एक्सपिरियन्स मेळटलो आनी आमी बरें कितें फ्युचर करूं शकता. तुका कितें आवडलें हांगसरल्या चित्रान तुवें पळयलें तितून? पळोवपाक गेल्यार सगळेंच बरें पण ग्राफिकान म्हाका तेंच्यांनी काडला फोटोज पळोवपाक ते खऱ्यांनीच आमी खुबशे फोटोज काडटा बट कशे तरेन काडप आसता तेजेर बी एक हें आसता. जशें तुवें म्हटलें तूं आर्ट हितून वचपाक आसा न्हू तर तुका हितून कितें नवें पळोवपाक मेळ्ळें? म्हणल्यार डिटेल्स मागीर ताच्या भितरलो मिनींग इमोशन्स आनी ज्या म्हणल्यार प्रत्येक आर्टिस्टांची वेगवेगळी स्टायल आसता सो एक स्टायल ती शिकपाक मेळ्ळी. म्हणल्यार वूड आसा एक्रेलीक आसा वॉटर कलर आसा सो तातूंत डिटेल्स आसा मेन इम्पॉर्टंट आनी मिनींग बरोबर तो खूब म्हणल्यार डीप मिनींग आसा तांकां. सो तुका आवड स्कल्पचरांक पेंटींग काय फोटोग्राफी तुजी अशी हॉबी अशी कितें? म्हाका पेंटिंगान आवड आसा. म्हणून तूं आर्ट फिल्डान. हय. ओके ऑल द बेस्ट तुका. ऑल आनी कितें ल्हानसो मेसेज जशें तूं आयलें तशें दुसऱ्यांनी येवचें आनी कितें म्हणून तूं मेसेज दिवंक सोदता तुजी फ्रेंड्स आसा तांकांय बी कितें सांगूंक सोदता? हय जशें तेणी म्हणलें आमी सोशल मिडियाचेरूच पळयता बट जो दोळ्यांनी आपल्या थंय वचून पळोवप हो एक वेगळो एक्सपिरियन्स आसता. मॅडम स्टेट आर्ट फेस्टिवल हांगा 50वो आपलो साजरो करता तर तुमी तुमच्या रोझरी स्कुलांतली भुरगीं हांगा आमकां दिश्टी पडटा एक्झिबिशनाक हाडल्या सो कितें मोटिवेट केलें तुमकां हांगा भुरग्यांक हाडपाक? आनी आमी आमच्या भुरग्यांक घेवन येयल्या तांकां दाखोवपाक वेरियस मिडियम कशे यूज करून आर्टिस्ट आपल्याचे कला पोर्ट्रे करूंक सोदता ते मिडियम आमी स्कॉलान यूज करता तांकां आनी बिसायड्स दॅट आनी जायते यूज करता. सो ह्या माध्यमांतल्यान आमी भुरग्यांक दाखोवंक सोदता आर्टिस्ट आपल्याची कला कशी लोकां मुखार मांडटा. ईच वन हॅज अ डिफरंट परसेप्शन्स. आर्ट जी हांव सजमोतां घडये तूं सजमोची ना तुका परसेप्शन कशें दिसलां आर्टाचें तें घडये म्हाका सजमोंक ना. सो हें सगलें पळोवन सगल्या आर्टिस्टांचें हें पळोवन आमी तांकां व्हरोन स्कॉलान तेंचेर एक आर्टिस्टाचेर बरोवन घेतिली तेंकडे तुका कितें बरें दिसलें त्या आर्टिस्टाचें कितें त्या आर्टिस्टान नॉट एज अ दीस बट तांकां आयडिया घेवपाक इम्प्रोवायज करपाक त्या आर्टिस्टान आनी कितें यूज करूंक जातालें थिंगा वो कितें सुबेज कशें केलें एक डीश कसो प्रिपेर करता तेन्ना तुजें कितें मसाला सेपरेट एक्स्ट्रा पडला कितें उणो पडला अशें करून त्यो ही आयडिया घेवन न्हू ही भुरगीं आमची फुडें वयतलीं. आमकां आमचो आर्ट सर साल्विटो आहा तो एकदम बरो आर्ट सर सो तो बरो मोटिवेट करता तांकां आनी ताच्या हाचऱ्या खाला भुरगीं बरी बरी शिकून वयसरल्या. हांगा आमी 3 कॅटेगरी पळयता आर्ट्साच्यो वेगवेगळ्यो ते एक स्कल्पचर आसा एक ग्राफीक प्रिंट आसा एक एप्लायड आर्ट आसा सो ते 3 हितून तुमी भुरग्यांक कितें सांगूंक सोदता? आमी एप्लायड आर्ट इज यूज्ड मोर आमच्या स्कॉलान आनी ग्राफीक सर तांकां ब्लॅक एंड व्हायट मिडियमाचे चाकोल प्रिंटींग पेन्सील डॉट यू नो दोज डिफरंट थिंग्स हें करून भुरगीं बरी वी ऑल्सो हॅव एवरी इयर आमच्याय स्कॉलांनी आर्ट एक्झिबिशन आसता सो भुरग्यांचे सगळे टॅलंट फ्रॉम 5th to the 10th न्हू. ही खंयच्या स्टँडर्डाची भुरगीं हांगा आयिल्लीं हिंगा आसा? आयला ती 9th स्टँडर्डाची. ओके आनी तांकां सब्जेक्ट आसा आनी तांकां तांचे कडल्यान तुमी करून घेतले. खूब बरी संद तुमी भुरग्यांक दितात तुमच्या स्कुलांतल्यान बरें दिसलें. येस.
आमकां रोजरी स्कुलाची भुरगीं हांगा दिश्टी पडटा उमेदीन ती हें आर्ट एग्जिबिशन पळयतात. कितें दिसलें तुमकां ह्या आर्ट एग्जिबिशनाक? आमी बरें दिसलें कितलेंय आर्ट पळोवपाक आनी आर्टिस्ट कितें करता कितें समजता तें आमी पळयलां आयलां. ओके, म्हाका सांग हांगा 3 भशेनचे वेगळे आर्ट आमकां पळोवपाक मेळटा एकाच जाग्यार रावन. एक म्हणजे स्कल्पचर, एक एप्लायड आर्ट आसा हांगा आनी एक ग्राफीक प्रिंट आर्ट आसा. सो तुका एक सब्जेक्ट आसा तर त्या सब्जेक्टान तुका हांगा येवन कितें शिकपाक मेळ्ळें? आमकां त्या सब्जेक्टाचेर चड म्हायती मेळटा व त्या सब्जेक्टाचेर आमकां नॉलेज मेळटा आनी आमकां पळोवपाक मेळटा की आमी तेजें फक्त बॅकग्रावंडूय न्हू लायक तेजो आमी पोर्ट्रेट या कॅनवास आमी जो यूज करता तेका असो चेंज करून आमी बरे भशेन करपी. आनी हांगा जे स्कल्पचर्स जे 3D मॉन्युमेंट्स आहा तितून सारकें दिसता की आर्टिस्ट आपली क्रिएटिविटी कशेंय दाखोवपी. एक जागेन आमी पयलीं पळयतालीं की आर्टिस्ट फक्त कसल्याय नॉर्मल पेपराक या कसल्या हितून आपली फक्त क्रिएटिविटी इमॅजिनेशन घालता. हांगा आमकां तेज्याकून चड पळोवपाक मेळटा. लायक नॉर्मल फ्रेमीन आमी आनीक फ्रेम पळोवपाक मेळटा. सो आमकां सारकें लायक शिक्षण हितून आमकां रियल प्रॅक्टिकल पळोवपाक मेळटा. आमचे सर फायन आर्ट्साचो सर आसा तो सर एल्बिटो आनी सर शुभम तेंचें नांव. ती आमकां खूब सपोर्ट करता आनी हेल्प करता आनी स्कुलाच्या हेल्पान ती आमकां हांगा हाडला आमकां की आमकां वेगळे तरेनी कितें आर्ट आसता तो दाखय म्हणून. आनी आमकां म्हणल्यार जो आर्टिस्ट आसता तो कसो पळयता जग तें आमकां एक अशें वेगळे आयडिया मेळटा पळोवपाक आनी आमी इन्स्पायर जाता तितून कितें वेगळें पळोवन करून मागीर आमकां सुद्दां एक कल्पना मेळटा की आमी सुद्दां करचेले आनी दाखोवचेले सगळ्यांक वेगळें वेगळें कितें आसता तें. हांगा आमकां पळोवपाक मेळटा वेगळी वेगळी कला आनी 3 प्रकारचे जे आर्ट फॉर्म आसा ते एकाच जाग्यार पळोवपाक मेळ्ळ्या कारणान भुरग्यांक सुद्दां तितून नवें कितें शिकपाक मेळटा एकाच जाग्यार येवन. पणजे कला अकादमीक आर्ट गॅलरीन आमी हांगा पळयलें जें आशिल्लें एग्जिबिशन. आर्ट एग्जिबिशन हें दर वर्सा जाता पूण हें 50वें आर्ट एग्जिबिशन हांगा आमी पळयलें आनी तातूंत आमी जायते भशेनची कला वेगवेगळ्या 3 कॅटेगरीनी ही कला आमी हांगा पळोवपाक मेळ्ळी आमकां. ती म्हणजे पयली आशिल्ली एक प्रिंटींग आनी ग्राफीक प्रिंटींग, दुसरी आशिल्ली ती ग्राफीक डिझायन तातूंत फोटोग्राफी आयिल्ली आनी उपरांत आमी आनीक तिसरी कला जी हांगा पळयली आर्ट सेक्शनान ती म्हणजे स्कल्पचर. आनी हांगा आमकां पळोवपाक मेळ्ळें की वेगवेगळ्या भशेनची आमचे पयलींचे लोक गोंयकार कशे रावताले, देवळां कशी आशिल्लीं आनी तेंचे वेवसाय कसो आशिल्लो हें सगळें आमकां तेंच्या चित्रांतल्यान दिश्टी पडलें. वेगवेगळ्या शाळेंतलीं भुरगीं आमी हांगा पळयलीं, तेंच्यो टिचरी तांकां घेवन आयिल्ल्यो आनी खूब कितें तांकां फुडें तेंच्या एसायनमेंटान बरें पडलें. तांकां आर्ट कशें आसता हें प्रत्यक्षात तांकां पळोवन वेगळो अनुभव पळोवपाक मेळ्ळो. त्या भायर आमी हांगा पळयलें की जेंच्यांनी स्कल्पचर केला, जेणे ग्राफीक डिझायन केला, तेंच्यांनी आपले वेगवेगळे डिझायन आनी स्कल्पचर कशा पद्दतीन लोकां समोर मांडल्या म्हणजे तेंचे विचार चित्रांतल्यान, फोटोग्राफींतल्यान, स्कल्पचरांतल्यान कशें दाखयला तें हांगा पळोवपाक मेळ्ळें. हें सगळें आमी तुमच्या मेरेन पावयता दूरदर्शना कडल्यान. तर आनिकूय अशें आमी दूरदर्शनच्या वतीन तुमच्या मुखार जायत्यो कार्यावळी घेवन येतली. तर जोडून रावात दूरदर्शनाचेर. नमस्कार.